बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. तुमकां सगल्यांक जेजू सवे माये मोगाचो योकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी अदीक जेजूचे जिवीत पळोवन ताचे सारकी जावच्याक. ह्या वेळार सगळीं तुमची इंतेसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून ह्या मिसान वांटो घेतना पयले सुवातेर देवाचें भोगसणें आमी मागया हें गायन करून. सोरपोदेदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, खमीर भाशेन संवसार बदलूंक आनी ताका नवें जिवीत दिवंक शुभ वर्तमानाचें उतर तुवें आमकां दिलाय. तुजे येवजणे प्रमाणे भावार्थाची अदीक व्हड संख्या संवसारीक कारबार आनी राटावळी चलोवन समाजाचे प्रगती खातीर वावुरतात. क्रिस्ती जिवितांत खटखटोन सदांच आपल्या कामां वरवीं संवसारांत तुजें राज स्थापूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूचें उतर, देवाचें उतर आतां आमी कान दिवन आयकुया. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी आहाबान सगळ्या इस्रायलितांक आपोवन धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगळ्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. एलिजान पोरजे मुखार येवन म्हणलें, केन्ना पर्यान तुमी 2 ओड्यांचेर पांय दवरून भोंवतल्यात? सर्वेस्पोर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करात, बाल जाल्यार ताजे फाटल्यान वचात. पूण पोरजेन एक उतर पर्यान भायर काडूंक ना. तेन्ना एलिजान म्हणलें, सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलोच आसां, बालाचे प्रवादी 450. आमकां 2 पाडे दियात आनी तांतल्या एकाक तांकां विचून काडून दी, ताका मारून जळवाचेर घालून दी, पूण उजो मात लायनाकात. म्हजे पावटी हांव दुसऱ्या बैलाक विचून काडटलो, पूण उजो लावचो ना. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारात आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतां. उजो धाडून जबाब दिता तोच खरो देव. सगळ्या लोकांन म्हणलें, बरें आसा. एलिजान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हणलें, एका बैलाक विचून काडात आनी सुरू करात, कारण तुमी जायते आसात. तुमच्या देवाक उलो मारात, पूण देव उजो मात लायनाकात. तांणी बैलाक विचून काडलो आनी सकाळ ते दनपार पर्यान बालाचें नांव उबारलें. तांणी व्हडल्यान म्हणलें, बाळा आमकां जबाब दी, पूण कांय आवाज न्हय म्हूण जबाब ना जालो. ताजे वेर्दी फुड्यान ते नाचताले. दनपार जालो आनी एलिजा तांच्यो मुस्कऱ्यो करूंक लागलो म्हणून तोरी व्हडल्यान उलो मारतात तो एक देव, ताका चड वावर आसा जायत, वो कसलेंय काम पडलां जायत, वो आनी कितेंय घडलां जायत, वो तो पयणाक भायर सरला जायत, वो तो न्हिदला जायत,
आनी उठ्ठलो. म्हणटच ताणें आनिकूय व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे संवय प्रमाणे रगत येसोर तलवारींनी आनी बाळ्यांनी आपणाकूच ताणें तोपले. दनपार जालो आनी भेटवणी करच्या वेळार पर्यान ते आरडून उलो करीत रावले. पूण कोणेच तांकां आयकूंक ना. कोणेच तांकां जाप करूंक ना आनी कोणेच तांचे कानार घेवंक ना. तेन्ना एलिजान सोगले परजेक म्हणलें, सोगली तुमी म्हजेशी लागीं सरात. आनी सगलो लोक तांचे बोगलेक गेलो. मोडलोली ती सर्वेस्पराची वेदी ताणें सारकी केली, जाका सर्वेस्परान म्हणलोलें, तुजें नांव इस्रायल. त्या जाकोबाच्या पुतांच्या कुळांच्या आंका प्रमाणे एलिजान 12 फातर घेतले आनी सर्वेस्पराच्या नांवांक ताणें एक वेदी बांदली. वेदी भोंवतणी बियांची 2 मापां घालूंक जातात तितल्यो खोल 2 चोरयो मारल्यो. उपरांत जोळोव मारलो आनी एका पाड्याक विचून काडलो आनी त्या जळवाचेर घालो. मागीर ताणें म्हणलें, 4 आयदनांनी उदक भरात आनी होमाचेर आनी जळवाचेर ते वतात. तांणी तशें केलें. ताणें म्हणलें, आनीक एक पावट करात. आनीक एक पावट ताणें केलें. ताणें नव्यान म्हणलें, 3रे पावट करात. आनी ताणें 3रे पावटी तशेंच केलें. उदक वेदी सोर भोंवतणी व्हांवलें आनी चोरयो उदकान भरल्यो. बोलयेचे भेटवणेच्या वेळार एलिजान फुडें सरून म्हणलें, सर्वेस्परा, अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायेलाच्या देवा, तूं इस्रायेलान देव म्हूण आनी तशेंच हांव तुजो प्रवादी आनी ह्यो सगल्यो वस्तू हांवें तुज्या हुकुमाक केल्यात म्हूण तांकां आज गोमून येवं दी. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्परा देव म्हूण आनी तांची काळजां जिखून घेता तो तूंच म्हूण ही परजा ओळखूंक पाव. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान जळवा सयत होम उलपायलो आनी तशेंच चोरयांतलें उदक सुकयलें. हें सगलें पळोवन परजा आपलें तोंड जमनीक लावन साश्टांगी पडली. ताणें म्हणलें, सर्वेस्पर एकलोच देव, सर्वेस्पर एकलोच देव. देवाचें उतर हें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सोगली म्हणुया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी 2 गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तांचे देव खूब खूब जाल्यात. तांचे फाटल्यान तीं धांवत वेतात. तांचे बरोबर रोगता भेटवण्यो करूं कदीच ना. म्हज्या ओंटांनी तांची नांवां घेवं कदीच ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात, म्हजें दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलां. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदीच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. उद्गार.
तुजे मार्ग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या स्वताचे मार्गावेले म्हाका चलोवन व्हर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणलें, सुमूर्त व प्रवाद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव ती काडून उडोवंक न्हय, पूण शाती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडोवंक जाय तितलें घडल्या शिवाय सुमूर्ती वेले एक अक्षर वो एक थिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटोच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुर्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यांत सगल्या भितर ल्हान म्हूण लेखतली, पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत ताका सर्गीच्या राज्यांत व्हड म्हूण मानतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. एकदां जेजूक एका मनशान विचारलें, हिंचो पयलो वयलो म्हणल्यार तूं देवाची सुमूर्तींतलो मानामेंत. आनी ताणें ताका सांगलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिवाच्या बोळान, सगळे तुजे शक्तीन, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पोर तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करतलोय. आनी ताणें म्हणलें, शबास, तुवें सारकें सांगलें सोम्या. म्हणटत सोम्यान आमकां ही आज्ञा दिलेली आसा, हाचो सरांश दिल्लो आसा. सगळी सुमूर्त पळय आसा तितली तातूंत आसा. आयज तो आमकां सांगता, ही सुमूर्त पाळूंक तोच आमचे सोवें आसा. बावतिस्मा वरवीं ताचो आकार आमचे सोवें आसा आनी आमचे सगळे गूण तो एकठांय करता, त्या त्या वेळार तो वापरता. ताका फकत आमी सहकार करूंक जाय आनी ताचो पवित्र आत्मो आमचे सोवें आसा. म्हणटत हें सगळें तो शाती पावयतलो. आनी हे भाशेन तर आमी वागत जाल्यार आमी दुसऱ्यांक नमुने जातल्या. हे भाशेन आमी तर वागोना जायत, आमी सारकी ल्हान म्हणून लेखतली म्हणून ताणें आमकां सांगलां. आयच्या पयल्या वाचपान आमी कितें पळयता, आदल्या काळार अशेंच घडलें. देव सदांच आपले पळय आसात ताका आपयता त्या त्या वेळार, आनी तो एलिजाक आपयता. आतां थिंजोर कितें जाल्लें, इज्रायलीतच लोक सगळो पळय देवाचो अणभव घेतलो, तो आतां बालाचो म्हणल्यार हितून ताच्या फाटल्यान गेलेले आसा, कुड्ड्या देवा फाटल्यान. आनी तांचे खूब हे आसलेले तांचे धर्मंत मनीस याज्ञीक. आनी आतां एलिजा तांकां सांगता, तुमी अशें करात, बैलाक मारात आनी जोडवाचेर दवरात आनी ताका सांगात, बालाक सांगात हें पेटोवन घे म्हणून. तुमी पेटय नाकात, तो येवम तो पेटयतलो. तुमी फकत मागणें करात आनी तो आयकता जाल्यार पळयात. ते सकाळ सावन दनपार पर्यंत बोवाळ करीत आसलेले, मागणें करीत आसलेले. आयकना म्हणून आपले आंग पर्यंत ते जखमी करून रगत काडटाले. ताणें आयकलें पुरो म्हणून आयकलें ना. एलिजान मागीर लोकांक म्हणलें, बरें, तुमी म्हजी सरशीं यात. ते पळय वेदी आसलेली 12 फातरांनी ताणें पोत्तून घडोवन दवरली. म्हणजे कितें, 12 कूळ इज्रायलाचे, जाकोबाचे पूत, तांकां सगळ्या जाणांक ह्या कुळयांक बरोबर दवरले. आनी मागीर ताणें तो पाडो मारलो आनी जोडाचेर दवरलो
आनी उदक घातलें ताचेर. उदक कित्याक घातलें? हरशीं रोगत घालताले न्हय. उदक कित्याक तेन्ना इतली दुश्काळ आसलेलो, इतलें हें जाल्लें, उदक नासलेलें, म्हणून ताका लागून तें उदक एकदम म्हत्वाचें आसलेलें. उदकान तें सगळें बुडयलें. आनी मागीर ताणें कशें मागणें केलें? तूंच सर्वेस्पर देव म्हणून दाखय आनी हांव तुजो सेवक, पूण हांव तुजें आयकतां. तूं सांगताय पळय ते प्रमाणे हांव करतां. आनी हे भाशेन सगळें तें घडलें. आनी तो ओम पेटोवन आयलो आनी तें म्हणलें वय तोच आमचो देव. हे भाशेन भयणीनो आनी भावनो, देव आमकां आपयता प्रत्येकाक आमी नमुने जावंक. आनी तो कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें बी आमकां सगळ्यांक दाखयता. त्या त्या वेळार आमी ते भाशेन करतले. हांव दुसरी घडयेक तयार आसची ना, पूण तो प्रत्येकाक हे भाशेन गोठाय दिता आनी आमकां आपूण देव म्हणून दाखयता, कळीत करता. ह्या सगळ्या संत भक्तांकूय तशेंच घडलें तांच्याय जिवितान. आनी ताणें सगळ्या लोकांक जेजू सरशीं ओडून घेतले आनी तांकां ताचो अणभव मेळलो, पिकोवणी मेळ्ळी. आनी ते बरें जावन परतून देवा सरशीं आपलें जिवीत सारूंक लागले. आमी सद्दां सगळीं आमच्या हात शेवटेन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत आमी ओतम्याच्या पावंड्यार जियेता, सुस्कारांत आमी बसता आनी ताचो ओत्मो आमचे सगळें भरोन येता. आमचो ओत्मो आसा तितलें त्या ओतम्यांत जेजू सगळें आमी सुस्कारांतल्यान भायर सोडटा, ताचे दोत्ता. तो आमचें सगळें पत्करता, आमकां नितळ निर्मळ करता आनी आमकां आपल्या पवित्रपणान अदीक भरून काडटा दुसऱ्या सुस्कारांतल्यान. आनी हे भाशेन अदीक आनी अदीक आमी ताची सारकी जायत वेता. तेन्नाच की ताचो आकार आमचे सगळें जो आसा तो अदीक परजळूंक लागता आनी आमचीं चिंतनां, उतरां, कन्यो अदीक ताच्यो जावंक लागतात. आनी हे भाशेन आमी सगळें जें पाळूंक जाय तें पाळटले हांव. आनी आमी दुसऱ्यांकूय देवाचो अणभव दितले हांव. देव खरोच आमचे पासत मागता, आमचे बरोबर आसा आनी आमकां तो सगळें बरेपणान बोदतलो. ह्या कारणाक लागून तो आमचें सगळें आसा म्हणून आमी ताचे कडेन आतां मागणें करया. हें कोरोना वायरस वाडत आसा आनी चड करून आमच्या भारतांत जाता. तो देवान आमची काकळूत करची आनी आमकां ते पिडेंतली भायर काडची म्हणून हे मागणें आतां आमी म्हणया. सोरपोदेदारा आनी काकळूतसरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका एक आमी प्रार्थन उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. ह्या बेटुणेच्या गायनांतल्यान आमचें सगळेंच जिवीत आतां जेजूक भेटोवया. Aicea
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुर्प दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवन भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या बलिदाना वरवीं आख्या संवसाराची सोडवण करूंक तुजी खुशी जाली. संवसारी बेसान तुजे सोडवणेचें काम करूंक तूं आपयतासाय तांचो वावर मानून घे आनी तांकां पवित्रपणाचो खोमीर जावंक आनी जेजू क्रिस्ताच्या मनोभावान सगळो संवसार भरूंक ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातां इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुजे मरण आमी समोरता, तुजे पुनो जीवन म्हूण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दोय कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती, तिचे पोती बागेवन झुजे
बा घेवन दवरून दवत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदिदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून सोवें ताचे मागणें आतां म्हणया. सगलीं आमची इंतेसां मनांत धरून आनी जाणीं आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा तांकांय आमच्या काळजांत धरून म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुकोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशें उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दवरून दितांक पडलें आनी आतां आमकां हांगसर राजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें. तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा आमचे बापा, तुजे कृपेचे बोरतेन आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत तुवें आमकां दिलाय तो वांटो घेवन आमी तुका प्रार्थना. संवसारी राटावळींनी आसलोली तुजीं भुरगीं शुभवर्तमानाच्या स्वताची धीरादीक साक्षीदारां जावं आनी तांचे वरवीं
तुजे पवित्र सोबा संवसारांत आपलें काम सदां व्हडे सुटसुटायेन चलोवन व्हरूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं, देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी जें मागलां तितलेंय तुमकां सायबाच्या विनोतीन मेळूं. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्योंत सांत आंतोनीक हें मागणें म्हणया. नोमान तुका सांत आंतोन, तूं फूल निर्मळपणाचें आनी अनोंद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटेकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी खुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका भरला म्हूण दिवन भोव खालतेपण, काकलूत आनी मिलाग्रिकोचें देणें. व्हडा बोरवाशान आनी खालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. तुमकां जाय तें मागात. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या आतार खेळटा आसतना एक खोंतीक सांपडलेल्याच्या आदारान तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जें तुजे वरवीं मागता अशें जावं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भाग्योंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकोश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francisco